रुपेश नायक वॉर्ड मेंबर पिलन पंचायत हांगासर हांव आयज येयल्लो आसा ते गार्बेज बिन्स म्हाका कॉल्स येयले लोकांचे गार्बेज बिन्स आसा आनी ते बिन्स खाली करूंक ना तशेंच भरलेले आसा हे अशे थोडे गार्बेज बिन्स दवरल्या फुटपाथचेर आनी फुटपाथच्या सायडीन आनी ते क्लीन करिना तशेंच दवरलेले आसा आनी एज अ वॉर्ड मेंबर ही म्हाजी रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता सो हांवें अकॉर्डिंगली गार्बेज कॉन्ट्रॅक्टराक तेज्या सुपरवायझराक सांगलें की ते गार्बेज बिन्स भरल्या आनी रातचे येवन जनावरां ती खाली करतात तशीच थंय उडयतात आनी हे हांगासर रस्त्यार सुद्दां सायडीन हे डस्टबीन भरलेले आसा हे तेज्या सायडीनूय लोकांनी हे कचरो उडयल्लो आसा कचरो सायडीनूय उडयल्लो आसा हे मात्तूय विचार करिनासतना केल्लेले आसा हे हांगासरूय एक बॅग हाडून कोणी उडयल्या अशा तरेची डस्टबिनां खंयी जर उडयत फुटपाथचेर बीन जर दवरीत जाल्यार नॅचरली थोडे लोक आपले आनीक खंयची गार्बेज हाडटले आनी हांगासर उडयतले हे सगळे पळय जे करतात ते फक्त डस्टबिनांचेर कमिशनां खावपाक काय कितें हो म्हाजो प्रश्न आसा कित्याक ही डस्टबिनां क्लीन केल्लेली ना आनी डस्टबिनां क्लीन करूंक ना म्हणटकूच हांगासरल्या लोकांकूय त्रास जाता येता वयता तांकांय हांगासर ह्या हळशिकेंच्यान वयचें पडटा सो हे पळय आयज हांवें गार्बेज कॉन्ट्रॅक्टराच्या सुपरवायझराक सांगलें आयज न्हू पयरूय सांगलेलें कालूय ताका परत कॉल करून सांगलें आजून 3 दीस जाले 4 दीस जाले हे क्लीन करूंक ना आनी हांगासर अशें जर क्लीन करिना जाल्यार फायदो कितें जर डस्टबिनां जर दवरता जाल्यार ते डेली क्लीन जावपा जाय डेली ते पिकअप करूंक जाय गार्बेज ती गार्बेज हांगासरूच आसा डस्टबिनां दवरून कितें डस्टबिनां दवरप आनी हे सगळें वाडोवपाचें फक्त कचरो आसा तो हांगासर वाडोवपाचो आनी हेज्या फाटलो तांचो मोटीव म्हाका आनीक एक दिसता की वॉर्ड्सा आनी म्हाजें नांव पिड्ड्यार करपाक लागून हे सगळें हांगासर चल्ल्या अशें म्हाका दिसता हांवें सुपरवायझराक सांगून कॉन्ट्रॅक्टराक सांगून सुद्दां फोन करून कॉन्ट्रॅक्टराकूय केलो फोन तेज्या सुपरवायझराकूय केलो आनी तरी आसतना सुद्दां ही डस्टबिनां हांगाच आसा आनी गार्बेजूय तशीच आसा क्लीन करूंक ना कितलेशीच दीस जाले म्हाका दिसता हांगासर 3-4 दीस जाले हे क्लीन करूंक ना सांगून सुद्दां परत सो हे मुद्दाम आयज म्हाका हो व्हिडियो काडचो पडटा